नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. खरें म्हटल्यार आमच्या राज्य स्तराचेर आमची जी लोकल मिडिया आसा, ह्या लोकल मिडिया भितर खूब कमी प्रमाणान आमी नॅशनल विशय चर्चेक घेतात, नाजाल्यार नॅशनल विशयाचेर आमी चर्चा करतात. पुणून खूबशे असे विशय नॅशनल पातळीचेर घडटात ज्या विशयांची खरें म्हटल्यार हांगासर लोकल लेवलाचेरूय चर्चा जावप, डिबेट जावप हे खूब इम्पॉर्टंट आसता. आता लोकल चॅनल्स जे असतात ते विचार करतात की नॅशनल लेवला वयल्यो ज्यो बातम्यो आसात त्यो लोकांक नॅशनल मिडियाचेर पळोवपाक मेळटात, जाल्यार त्यो आनी वेगळ्यापणान हांगासर कित्याक डिबेट डिस्कस करपाक जाय. पुणून जेन्ना खंयचेय नॅशनल विशय आमी आमच्या तरेन, आमच्या भाशेन, आमच्या समजी प्रमाणान जर चर्चा करीत, डिबेट करीत, जाल्यार ते अदीक बऱ्या तरेन समजपाक मदत जाता. आता कालूच एक महत्वाची घडणूक दिल्ली भितर घडली. राष्ट्रीय पातळीचेर आमकां सगळ्यांक खबर आसा की राजकारण सध्या बरेंच तापलेलें आसा आनी ह्या राजकारणाचो कोर इशू, कोर पॉयंट म्हणटात तो जेन झी, म्हटल्यार जे तरणाटे आयज देशभरांतले पेटोवन उठल्यात, त्या तरणाट्यांक कशा पद्दतीन समजोवप, तांची कशी समजूत काडप आनी तांकां आपल्या वाटेन कशें हाडप, ह्या खातीर राजकीय पक्षांची आंखणी काम हें सुरू जाल्लें आसा. 2029 आतां फुडल्यो लोकसभेच्यो वेंचणुको जावपाच्यो आसात. त्या पयलीं वेगवेगळ्या राज्यांच्योय वेंचणुको जावपाच्यो आसात. 2027 आतां प्रामुख्यान 5 राज्याच्यो वेंचणुको जावपाच्यो आसात. तातूंत उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा आनी मणिपूर हांचो प्रामुख्यान आस्पाव आसा. ह्या सगळ्या विशयांचेर चर्चा करपाक लागून, डिस्कस करपाक लागून आनी स्ट्रॅटर्जी थारोवपाक लागून BJPची महत्वाची बैठक ही काल दिल्लींत जाली. ह्या संदर्भान एक व्हिडिओ आमकां ज्येश्ठ पत्रकार महाराष्ट्रांतले राहुल कुलकर्णी हांचो पळोवपाक मेळ्ळो. राहुल कुलकर्णी हेवूय इंडिपेंडंट जर्नलिझम करतात आनी ते स्वता वेगवेगळ्या विशयाचेर अत्यंत अभ्यासपूर्ण अशें विवेचन करतात. तांचोच हो व्हिडिओ पळयल्या उपरांत म्हाकाय दिसलें की जी मिटींग दिल्लींत BJPची जाली आनी त्या मिटिंगेंत ज्या पद्दतीन BJPची स्ट्रॅटर्जी थारली, तो विशय खंय तरी लोकल पातळीचेरूय लोकां मेरेन पावपाक जाय, गोंयकारां मेरेन पावपाक जाय आनी गोंयांतले जे राजकीय पक्ष आसात त्या राजकीय पक्षां मेरेनूय हो संदेश हो योग्य पद्दतीन पावप खूब गरजेचें आसा. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भाजपाचे नवे अध्यक्ष, जे आतां मेरेनचे भाजपाचे सगळ्यांत तरुण अध्यक्ष, यंगस्ट प्रेसिडेंट ऑफ BJP हे नितीन नबीन हांची नियुक्ती जाल्या. आनी हालींच नितीन नबीन हांच्या फुडारपणा खाला पुरायपणान भाजपाच्या ऑर्गनायझेशनल सेटअपाचें पुनर्निर्माण जालां. सगळो ऑर्गनायझेशनल सेटअप हो नव्यान भाजपान नियुक्त केला आनी हातूंत खूबशे बदल जाल्यात. जेन झीच्या अनुशंगान देशा मुखा वयले वेगवेगळे विशय, त्या अनुशंगान आतां फाटले 3 टर्म भाजपा सत्तेर आसल्या कारणान स्वाभाविकपणान भाजपाच्या विरोधांत एंटी इन्कम्बन्सी ही वाडत चल्ल्या. सो ती कशा पद्दतीन थोपोवन धरूं येता आनी परतून 2029 परतून सत्ता कशा पद्दतीन काबीज करूं येता, ह्या सगळ्या विशयाचेर सखोलपणान चर्चा करपाक लागून, ह्या पुराय राजकीय वाटचालीची रणनिती आखपाक लागून भाजपाची ही महत्वाची बसका दिल्ली भितर जाली. आनी ह्या बसकेत 4 महत्वाचे विशय, 4 पॉयंट महत्वाचे हे ह्या बसकेंत थारले आनी त्या 4 पॉयंटाच्या दिशेंतल्यान भाजपाची फुडली वाटचाल ही आसतली अशें सध्या प्रायमा फेसी त्या बैठकींतल्या निर्णया वयल्यान आमकां समजून येता. पयली गजाल म्हणटात ती भाजपा मुखार सध्या व्हडलें आव्हान, चॅलेंज जर कोणाचें उबें आसा जाल्यार तें स्वाभाविकपणान काँग्रेस पक्षाचें आसा. आनी काँग्रेस पक्षाचे फुडारी राहुल गांधी हांणी ज्या तरेन आयज देशभरान जेन झी कडेन नाजाल्यार युवकां कडेन, तरणाट्यां कडेन संवाद सादपाक लागून जो प्रोग्राम आखला छात्रों की गुंज, ताका ज्या तरेन प्रतिसाद मेळपाक लागला तो पळयल्या उपरांत भाजपा भितर
खंय तरी धडकी निर्माण जाल्ली आसा. काँग्रेस पक्षाची 20% वोट शेअर हो स्वाभाविकपणान तांच्या कडेन आसाच आनी त्या खातीर भाजपाचो पयलो प्रतिस्पर्धी कॉम्पिटिटर जर कोण आसत जाल्यार तो काँग्रेस पक्ष आसत. आनी काँग्रेसीच्या सुदैवान राहुल गांधी सारको यंगस्ट लिडर तांच्या कडेन आसा आनी जो जेन झी आयज देशभरान उठला तो जेन झी हो डायरेक्टली राहुल गांधी कडेन बऱ्या तरेन कनेक्ट जाता आनी त्या खातीर भाजपा मुखार आतां ही एक चॅलेंज तयार जाल्ली आसा. म्हणटकूच प्रामुख्यान राहुल गांधीक कसो आडोवचो, काँग्रेस पक्षाक कसो आडोवचो हाची आंखणी, हाची रणनिती कालच्या बीजेपीच्या बसकेंत जाली. आनी ह्या रणनिती खातीर भाजपान सध्या व्हडलें अस्त्र भायर काडलां. तें अस्त्र म्हटल्यार वंदे मातरम. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की हालींच केंद्रीय गृह मंत्रालयान, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर्स हांणी एक ऑर्डर इश्यू केल्या आनी त्या ऑर्डरी भितर वंदे मातरम हाका राष्ट्रगिताचो दर्जो फावो जाला. आनी हे वंदे मातरम जाचे 6 स्टँजास आसात, 6 पॅरेग्राफाचें हें गीत, हे 6 पॅरेग्राफ म्हणपाचें बंधन ह्या ऑर्डरींतल्यान केल्लें आसा. ह्या पयलीं फक्त 2 पॅरेग्राफूच म्हणपाचो जो एक कायदो आसलो नाजाल्यार जो एक नेम आसलो तो बदलून आतां 6चे 6 पॅरेग्राफ म्हणपाक जाय, ह्या राष्ट्रगिताचो आदर राखपाक जाय, हे राष्ट्रगीत सुरू आसतना उबे रावपाक जाय, अशा पद्दतीची बंधनां लादपी ही ऑर्डर ही मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर्स हांणी इश्यू केल्ली आसा. आनी ह्या पुराय ऑर्डरीक काँग्रेस पक्षान विरोध केला आनी काँग्रेस पक्षान असो निर्णय घेतला की जी परंपरा आसा की वंदे मातरमाचे पयले 2 पॅरेग्राफूच म्हणप, तीच परंपरा काँग्रेस पक्ष चालू दवरतली, फुडें व्हरतली. आतां ह्या विशयाचेर बीजेपीन नेमकेपणान काँग्रेस पक्षाक टार्गेट करपाची रणनिती आंखल्या. ह्या वंदे मातरमाच्या विशया वयल्यान पुराय देश धवळून काडप आनी काँग्रेस पक्ष हो कसो देश विरोधी आनी कसो हिंदू धर्म विरोधी आसा हें लोकांच्या मनात बिंबवप आनी काँग्रेस पक्षाक नामोहरम करप, अशा पद्दतीची रणनिती भाजपाच्या कालच्या बसकेंत तयार जाल्या. आतां वंदे मातरमाच्या बाबतींत पुरायपणान जागृताय करप की हे वंदे मातरम राष्ट्रगीत, तिची हिस्ट्री, हें राष्ट्रगीत हें फ्रिडम स्ट्रगलान कशा पद्दतीन प्रेरणा दिवपी थारलें आनी ह्या राष्ट्रगिताचो अर्थ कितें हें समजोवन दिवपाक लागून देशभरान एक मोहीम आंखपाचो निर्णय हो बीजेपीन हातांत घेतला. आनी वंदे मातरमाच्या विशया वयल्यान काँग्रेस पक्षाची पुरायपणान कोंडी करप, काँग्रेस पक्षाक पुरायपणान राष्ट्र विरोधी थारोवप, काँग्रेस पक्षाक पुरायपणान हिंदू धर्म विरोधी थारोवप, अशा पद्दतीची रणनिती करून काँग्रेस पक्षाक आडोवपाचो प्लान हो बीजेपीन आंखलेलो आसा आनी ताची सुरवात आतां बेगीनूच जातली अशें त्या बसकेंत थारलां. दुसरो विशय म्हणटात तो जेन झी. ज्या पद्दतीन जंतर मंतराचेर आंदोलन जालें, नीट एग्जामीचें निमित्त थारलें आनी त्या नीट एग्जामीच्या निमित्तांतल्यान देशभरांतलो जेन झी आयज जो उठला तातूंत कॉक्रोच जनता पार्टी अशें म्हणून एक संघटना तयार जाली आनी त्या संघटनेच्या मार्फत आयज पुरायपणान देश ढवळून गेला. ह्या जेन झी कडेन भाजपाचो संवाद, भाजपाचें नातें हें कांय प्रमाणान तुटलेलें आसा आनी त्या खातीर ह्या जेन झी आंदोलनांतल्यान आतां भाजपाक समजून येयला की ह्या जेन झी कडेन दुर्लक्ष करून भाजपाक परवडपाचें ना. आतां जेन झी म्हटल्यार फ्रॉम 1997 टू 2012 ह्या काळान जांचो जल्म जाला ते हे जेन झी म्हणटकूच न्यू वोटर. तांची संख्या ही ऑलमोस्ट देशांतल्या वोटर पर्सेंटेजान 29% आसा आनी ह्या 29% वोट बँके कडेन खंयचोच राजकीय पक्ष आड नदर करपाक शकना. राहुल गांधी हे वेल एज्युकेटेड आसल्या कारणान ते हिंदी आनी इंग्लीश ह्या दोनूय भाशेंतल्यान बऱ्या तरेन कम्युनिकेशन करपाची स्कील तांच्या कडेन आसल्या कारणान ही नवी जेन झी पिढी जी आसा ती तांच्या कडेन बऱ्या तरेन एट्रॅक्ट जावपाक लागल्या आनी भाजपा खातीर तीच अडचण थारलेली आसा.
आणि ह्या खातीर आता भाजपान आपल्या ऑर्गनायझेशनल लेवलाचेर ह्या जेन झी कडेन संवाद साधपाचो, ह्या जेन झीक आपल्या वटेन कशा पद्दतीन एट्रॅक्ट करपाक जाता हाची आंखणी करपाचो प्लान हो भाजपान तयार केल्लो आसा. आणि ह्या प्लाना खातीर स्पेशली पक्षाचे अध्यक्ष नितीन नबीन हांच्या वांगडा स्मृती इराणी आणि विनोद तावडे अशी ही टीम ताणें नियुक्त केल्ली आसा. आणि ह्या टीमी कडल्यान मॅक्झिमम जेन झी आउटरीच प्रोग्राम भाजपान आंखलेलो आसा. हो आउटरीच प्रोग्राम थ्रू वेरियस इव्हेंट्स, तातूंत मागीर कम्युनिकेशन थ्रू डिजिटल मिडिया, थ्रू वेरियस इनिशिएटिव्स, ह्या जेन झीचे जे विशय आसात तातूंत एम्प्लॉयमेंट आसूं येत, तातूंत एड्युकेशन आसूं येत, तातूंत ह्या जेन झीचो फुडार, तांचे ड्रिम्स, तांची सपनां, ह्या सगळ्या विशयाचेर तांच्या वांगडा संवाद करप आणि तांकां समजून घेवपाचो प्रयत्न करप आणि तांचे विचार आयकून घेतल्या उपरांत आपल्या धोरणांतल्यान, आपल्या पॉलिसींतल्यान तांकां अटेंड करप, तांची ह्यो इच्छा कशा पद्दतीन पुराय करपाक जाता ह्या संदर्भातली आंखणी करप, अशा पद्दतीचो प्लॅन हो भाजपान आंखलेलो आसा. आणि त्या खातीर मॅक्झिमम येत्या त्या काळान जेन झी कडेन संवाद साधपाक लागून पुराय देशभरान वेगवेगळ्यो कार्यावळी, इव्हेंट करपाचें भाजपान ह्या कालच्या बसकेन थारायिल्लें आसा. आतां तिसरो विशय म्हणटात तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां तांच्या पब्लीक लायफान पब्लीक सर्वीस हाची पुराय 25 वर्सां पुराय जाल्यात. म्हटल्या उपरांत ते गुजराताचे चीफ मिनिस्टर, ते देशाचे पंतप्रधान. ह्या पुराय कार्यकाळाची 25 वर्सां पुराय जाल्ल्या कारणान ह्या 25 वर्साच्या निमतान पुराय देशभरान सेवा संकल्प अभियान, सेवा संकल्प महोत्सव आयोजीत करपाचें बीजेपीन थारायलां. आणि ह्या अनुशंगान वेगवेगळ्यो इनिशिएटीव, मागीर त्यो क्लिनलीनस इनिशिएटीव, मागीर तांच्या नरेंद्र मोदी हांच्या पुराय राजकीय कारकिर्दीच्या संदर्भात म्हायती दिवपी एक्झिबिशन्स, कॉम्पिटिशन्स, अश्यो वेगवेगळ्यो कार्यावळी आतां सुरू जातल्यो. आणि त्या अनुशंगान ऑर्गनायझेशनल लेवलाचेर हे 25 वर्साचो पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचो कार्यकाळ, तांची देशसेवा, तांची समाज सेवा ही लोकां मेरेन व्हरपाक लागून बीजेपीन ह्या कार्यवळाची आंखणी केल्लेली आसा. आणि त्याच अनुशंगान पुरायपणान देशांत वेगवेगळ्या ऑर्गनायझेशनां, तांची जी पार्टी ऑर्गनायझेशन आसात त्याच्या मार्फत लोकां मेरेन चडांत चड पावपाचो प्रयत्न हो भाजपा करतली. आणि जेणे करून 2029च्या लोकसभा इलेक्शनाची तयारी ही त्याच अनुशंगान करपाचें हें भाजपान थारायिल्लें आसा. आतां हे सगळ्यो गजाली जर आमी पळयत जाल्यार बीजेपी ही कशा तरेन एक्टिवली आपल्या स्ट्रॅटजीच्या बाबतींत, आपल्या पॉलिटिकल नियोजनाच्या बाबतींत एक्टीव आसा तें ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. आतां ह्या सगळ्या गजालींचेर राजकीय विरोधकांची कितें भुमिका आसा हें जर आमी समजपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार काँग्रेस पक्ष जो प्रमुख प्रतिस्पर्धी, मेन कॉम्पिटिटर बीजेपीचो आसा, तो पक्ष हो खरोच बीजेपीच्या ह्या स्ट्रॅटजीक कावंटर करपाच्या बाबतींत एक्टीव आसा काय कितें. आयज आमी पळयलां की ज्या पद्दतीन राहुल गांधी आयज एकटो पुरायपणान जेन झी म्हणूं येता नाजाल्यार वेगवेगळ्या विशयाचेर आयज बीजेपीक चॅलेंज करत आसा, त्या पद्दतीन ऑर्गनायझेशनल लेवल नाजाल्यार पक्षीय संघटनात्मक पातळीचेर वेगवेगळ्यो काँग्रेस पक्षाच्यो ज्यो टिमी आसात त्या टिमी कडल्यान तांकां फावो तसो सपोर्ट हो मेळना हें स्पश्टपणान दिसून येता. खंय तरी राहुल गांधी हांचें एकेरी काम हें सुरू आसा, तेचें रिफ्लेक्शन पक्षाचेर आमकां दिसून येयना. आनी त्या खातीर खंय तरी ऑर्गनायझेशनल लेवलाचेर काँग्रेस पक्षान फेर आंखणी करपाची गरज आसा, तांणी रिव्यू करपाची गरज आसा. कारण तांचो लिडर जर अशा पद्दतीन आयज फूल स्विंग जर भायर सरलेलो आसा आनी तांकां ज्या पद्दतीन रिस्पॉन्स मेळटा. कालूच पुण्या हांगासर छात्रो की गुंज ही कार्यावळ स्पेशली बायलां खातीर, चलयां खातीर जी दवरलेली, त्या कार्यावळीक, त्या सभेक ज्या तरेचो प्रतिसाद मेळ्ळो, जो मॅसिव्ह रिस्पॉन्स मेळ्ळो, तो रिस्पॉन्स सगळ्याच राजकीय पक्षा खातीर आजाप जावपी थारलेलो आसा. आनी त्या खातीर
आयचें न्यू जनरेशन जें आसा हें न्यू जनरेशन नवी सपनां पळोवपी न्यू जनरेशन आसा, नव्या पद्दतीच्या मानसिकतेन तयार जाल्लें हें न्यू जनरेशन आसा आनी जी ट्रेडिशनल पद्दत आसा त्या ट्रेडिशनल पद्दतीक फाटो दिवन विचार करपी हें न्यू जनरेशन ताका नेमकें राहुल गांधीन वेवस्थीत पद्दतीन ताका टॅप केल्लें आसा आनी त्या खातीर हें न्यू जनरेशन ज्या तरेन राहुल गांधीच्या वाटेन एट्रॅक्ट जायत चल्लां तें जर पळयत जाल्यार BJP खातीर ती टेन्शनाचीच गजाल आसा आनी त्याच खातीर ह्या जेनझीक आपल्या वाटेन कशा पद्दतीन वडू येता हाची आंखणी BJPन आतां पासूनच सुरू केल्ली आसा आनी त्या खातीर मॅसिव्ह आउटरीच प्रोग्राम्स टू एट्रॅक्ट जेनझी हो भाजपाच्या रणनितीचो एक म्हत्वाचो भाग थारलेलो आसा. आतां हे सगळे 3 म्हत्वाच्यो गजाली उपरांत मागीर सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल म्हणटात ती 2029ची लोकसभा निवडणूक. त्या अनुशंगानूय संघटनात्मक पातळीचेर भाजपान आपली प्लॅनिंग सुरू केल्ली आसा आनी ह्या प्लॅनिंगाचो पयलो म्हत्वाचो भाग म्हणटात ती जी 5 राज्यांची इलेक्शन्स आतां येवपाची आसात 2027 इमिजिएट इलेक्शन्स, तातूंत उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, गोवा आनी मणिपूर ह्या राज्यांचो आस्पाव आसा. म्हणटकूच ह्या 5 राज्यांनी कशा पद्दतीन BJPची सत्ता ही मेळोवप हें सद्या प्रायम फोकस हो BJPचो जाल्लो आसा आनी त्या खातीर ह्या 5 राज्यांच्या अनुशंगान वेगवेगळे प्लॅन्स, स्ट्रॅटर्जीज हे BJPन आंखलेले आसा आनी ताचें इम्प्लिमेंटेशन हें BJP आतां करतले. तातूंत प्रामुख्यान डिजिटल आउटरीच, मिडिया मॅनेजमेंट आनी चडांत चड लोकां कडेन कशा पद्दतीन कनेक्ट रावप हाची आंखणी ही BJPन केल्ली आसा आनी त्या अनुशंगान BJPन आपल्या सगळ्या लिडरांक ह्या कामाक आतां पासूनच लायल्ले आसात. ऑर्गनायझेशनल लेवलाचेर नवी टीम भाजपाची नियुक्त जाल्ल्या कारणान एक नवो जोश काम करपाची एक नवी उमेद, नवी ताकद ह्या बळाचेर फुडें वचपाचें BJPन थारायिल्लें आसा. ऑब्वियसली 3 टर्म जेन्ना सरकारचे पुराय जातले तेन्ना एंटी इन्कम्बन्सी निर्माण जावप ही स्वाभावीक बाय नॅचरल अशा पद्दतीची गजाल आसता. तर ही एंटी इन्कम्बन्सी कशा पद्दतीन पयस करपाक मेळटली, त्याच्या खातीर कितें आंखणी करूं येता ह्या सगळ्या विशयाचेर कालच्या बसकेन चर्चा जाल्या उपरांत पुरायपणान नॅशनलिझम हो विशय जो आसा, राष्ट्रप्रेम हो विशय चडांत चड लोकां भितर जागृत करप आनी त्याच विशया वयल्यान प्रमुख प्रतिस्पर्धी कॉम्पिटिटर जो आसा तो काँग्रेस हाका टार्गेट करप आनी काँग्रेस पक्षाक चडांत चड राष्ट्र विरोधी आनी हिंदू विरोधी अशा पद्दतीन काँग्रेस पक्षाची इमेज तयार करप आनी ताचो पॉलिटिकल गेन करप असो पद्दतीचो भाजपाचो प्लॅन आसा. आतां ह्या प्लॅनाक काँग्रेस पक्ष कशा तरेन कावंटर करतलो, ह्या प्लॅना मुखार काँग्रेस पक्षाची कावंटर स्ट्रॅटर्जी कितें आसतली त्या खातीर काँग्रेस पक्षाक आपल्या ऑर्गनायझेशनल लेवलाचेरूय ह्या सगळ्या विशयाचो गंभीरपणान अभ्यास करचो पडटलो. आतां वंदे मातरम हो विशय जेन्ना पुरायपणान देशभरान सगळी कडेन व्हरपाचो निर्णय जो भाजपान हातांत घेतलेलो आसा त्या निर्णयाक गोंयच्या बाबतींत जर आमी विचार केलो, कारण गोंयांत ज्या तरेन आमी आतां पळयलां की भाजपाचो ऑर्गनायझेशनल सेटअप आनी सत्ते खातीर ज्या तरेन भाजपान सरसकट जे आमदार हेर पक्षांतल्यान जे आपल्या कडेन हाडल्या ते आमदार ह्या नव्या स्ट्रॅटर्जीक कशा पद्दतीन कोप अप करतले हो खूब म्हत्वाचो विशय आसा. आतां 6 स्टांजास 6 पॅरेग्राफाचें जे राष्ट्रगीत आसा त्या राष्ट्रगिताचो प्रचार जेन्ना भाजपा करतले तेन्ना ऑब्वियसली ही पयली 6 स्टांजा भाजपाच्या लोकांक पाड जावप हें खूब गरजेचें आसा. स्वताकूच जर राष्ट्रगीत म्हणपाक येना जाल्यार दुसऱ्यांक राष्ट्रगीत म्हणपाची सक्ती करप ही मूर्खपणां थारतली. म्हणटकूच आतां आमी एका मिडियाच्या इंटरव्यू भितर जशें म्हटलां की पयलीं भाजपाच्या कार्यकर्त्यांक भाजपाच्या लिडरांक हें राष्ट्रगीत वंदे मातरम पाठ करचें पडटलें, मागीरूच ते दुसऱ्याक सक्तीच्या बाबतींत उलोवंक शकतात. म्हणटकूच ते पाठ करपाच्या बाबतींत सद्या भाजपान जे नव्यान दाखल जाल्ले आसा जांकां संघाची पार्श्वभुमी ना, जे भाजपाच्या आयडियोलॉजीच्या बाबतींत पुरायपणान नवे आसात ते लोक ही स्ट्रॅटर्जी एक्सेप्ट करतले काय कितें. आनी जर ही स्ट्रॅटर्जी घेवन भाजप गोंयां जर फुडें वचपाक लागलो
जाल्यार ह्या लोकांची अडचण जावपाक शकता काय कितें. मागीर ह्या विशयाचेर गोंयची भाजप कशा पद्दतीन फुडें वयतली तेवूय पळोवप खूब इंट्रस्टींग थारतलें. आतां वंदे मातरमाच्याच विशयाचेर जर म्हणचें जालें जाल्यार ही सक्ती जी वंदे मातरमाची भाजपान आतां करपाचो जो निर्णय घेतला ताचेर खुबशीं विश्लेशणां खुबशें बरोवप हें जाल्लेलें आसा. आनी तातूंतल्यान एक गजाल आमच्यान समजूं येता की देश पातळीचेर त्या वेळार 1937 थारलेलें की ह्या वंदे मातरम राष्ट्रगिताचे पयले 2च पॅरेग्राफ म्हणचे, फुडले पॅरेग्राफ म्हणपाची सक्ती ना अशा पद्दतीन ताची आंखणी केल्ली. आनी तातूंत भितर सरदार वल्लभभाई पटेला सारके जे BJP आपले लिडर म्हणून मानतात तांणी ताका ह्या सगळ्या गजालीक पाठिंबो दिल्लो आसा. रविंद्रनाथ टागोर हांणी स्वता हें मान्य केल्लें आसा. कारण पयले 2 स्टांजास जे आसात ते देशाच्या बाबतींत देशाची भूंय, देशाचें सैम, देशाचें पर्यावरण, वारें ह्या सगळ्या गजालीं कडेन सगळ्या भारतीयांचो संबंद येता. त्या खातीर हे 2 स्टांजास हे पुरायपणान एक्सेप्ट करपाचो निर्णय हो त्या वेळार जाल्लो. फुडले जे स्टांजास आसात ते प्रामुख्यान हिंदू देवतांच्या संदर्भान आसात. आनी हिंदू देवता ह्यो ह्या मातृभुमीशी कशा पद्दतीन साम्य आसा तांचें वर्णन देवाच्या तोखणायच्या माध्यमांतल्यान देशाचें वर्णन करप अशा पद्दतीचे ते स्टांजास आसात. म्हणटकूच हे जे स्टांजास आसात ते हेर धर्मीय भारतीयांचेर लादप, तांकां कंपल्शन करप, तांकां सक्ती करप हें योग्य थारचें ना. कारण आमचें मुळांत संविधानूच म्हणटा की हांगासर प्रत्येक जाणाक आपलो धर्म पाळपाचो, आपल्या धर्मा प्रमाण वागपाचो अधिकार आसा. कोणाचेरूच आपल्या धर्माची सक्ती करपाक शकना. आनी ह्या पुरायपणान संविधानाचो अभ्यास करून ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास करून लोकांच्या एकतेचो अभ्यास करून हो निर्णय त्या वेळा वयल्या त्या फुडाऱ्यांनी घेतलेलो. आनी आयज BJP तीच गजाल फुडें व्हरून ह्याच राष्ट्रगिताचो वापर करून आयज धर्मा भितर अशा पद्दतीन भेद निर्माण करून आपली राजकीय पोळी भाजपाचो प्रयत्न करता अशी टिका आतां कितलेशेच विरोधक करपाक लागलेले आसात. आतां ह्या राष्ट्रगिताचो विशय मुखार घेवन जर भाजपा हिंदू कम्युनिटीक जर एकठांय हाडून ताचो फायदो जर वोटांतल्यान जर करून घेवपाक सोदता जाल्यार ताका तशा पद्दतीचो प्रतिसाद हो मेळटलो काय कितें. चडांत चड काँग्रेस पक्ष हो हिंदू विरोधी पक्ष, हो देश विरोधी पक्ष अशें म्हणून काँग्रेस पक्षाची इमेज तयार करून काँग्रेस पक्षाक वीक करून BJP परतून एक फावट सत्तेर येवपाचो जो प्लॅन करता तो कितपत यशस्वी थारतलो होवूय तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा. आनी ह्या सगळ्या गजालींक भाजपाच्या ह्या सगळ्या पॉलिटिकल अजेंडाक जेन झी कितली एट्रॅक्ट जातली आनी जेन झी ह्यो सगळ्यो गजाली एक्सेप्ट करतली काय कितें होवूय तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा. आनी अशा खातीर ह्या सगळ्या विशयांचेर सखोलपणान चर्चा डिबेट करून भाजपान हो आपलो प्लॅन हो आंखलेलो आसा. आनी ह्या प्लॅना प्रमाणे आतां भाजपाचें काम सुरू जातलें. आतां ह्या प्लॅनाक अपोजिशन पार्टीज इन्क्लुडींग काँग्रेस एज अ मेन अपोजिशन पार्टी कशा तरेन कावंटर करता आनी भाजपाची ही स्ट्रॅटर्जी कशा पद्दतीन फेल थारयता हेवूय राजकारणाचोच एक भाग आसा. पूण त्या खातीर काँग्रेस पक्ष कितलो सिरियस आसा हें सद्या तरी आमकां दिसून येयना. आनी हेच्या फुडें सिरियस जातलो अशें चिन्ह दिसना. अशें जर जायत जाल्यार मागीर कितें जातलें हेवूय तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या खातीर देशांतल्या नॅशनल लेवला वयल्या आनी राज्यांतल्या राज्य पातळी वयल्या ह्या सगळ्या राजकीय घडामोडीं कडेन आमकां बारीकसाणान नदर दवरची पडटली. बारीकसाणान ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास करचो पडटलो आनी त्या पद्दतीन आमकां मुखार वचचें पडटलें. ह्या सगळ्या गजालीं कडेन तुमी पूण बारीकसाणीन नदर दवरा, लक्ष दवरा. हें खूब म्हत्वाचें आसा. कारण आमकां देश सांबाळप हें खूब गरजेचें आसा. कोणूय फुडारी नाजाल्यार खंयचोय राजकीय पक्ष आपल्या पॉलिटिकल गेना खातीर, पॉलिटिकल स्वार्था खातीर जर देशाची युनिटी, देशाची इंटिग्रिटी जर डिस्टर्ब करपाचो प्रयत्न करता जायत जाल्यार तुमकां आमकां सावध रावचें पडटलें आनी हे सगळे प्रयत्न आमकां हाणून उडोवचे पडटले. इतलेंच आमी तुमकां सांगपाक शकता.
आमचे गांवकारी हे इंडिपेंडंट चॅनल सध्याच्या घडयेक आमचे ऑलमोस्ट 13+ सबस्क्रायबर्स जाल्ले आसात. हालीं आमकां कांय जाण टोमणे मारपाक लागल्या की सड्ड्याची धांव खंय कुंपणां मेरेन. म्हणटकूच गांवकारची धांव ही इतलीच 13-14 हजारा मेरेन अशा पद्दतीचे टोमणे मारपाक सुरवात जाल्ली आसा. हे टोमणे आयकपाची आमकां खूब पयलीं पासून संवय जाल्ल्या कारणान आमकां ताचें व्हडलें कांय दिसना. पुणून आमची विनंती की जर तुमकां खरेंच दिसता की गोंया भितर इंडिपेंडंट जर्नलिजम आसपाक जाय आनी इंडिपेंडंट जर्नलिजमाक जर प्रोत्साहन दिवपाचें जर तुमचो विचार आसा जायत जाल्यार गांवकारीक तुमचो सपोर्ट हो निश्चितपणान मेळपाक जाय. आमचे व्हिडिओ तुमी पळयतात, पुणून खुबदां व्हिडिओ पळयता ते व्हिडिओ सबस्क्रायब करपाक खूब जाण विसरतात. आनी त्या खातीर आमचे व्हिडिओ हे निश्चितपणान तुमी सबस्क्रायब करात, लायक करात, शेअर करात. आनी तुमकां खरेंच दिसता जर तुमकां खंयचोय व्हिडिओ आमचो आवडूंक ना जाल्यार तो कित्याक आवडूंक ना आनी खंयच्या मुद्द्या कडेन तुमी असहमत आसात ते कमेंट बॉक्सांतल्यान निश्चितपणान आमकां कळयात. ताचो नियाळ आमी निश्चितपणान घेतले. आमच्या भितर जर कांय चुको जातात जाल्यार त्यो सुदरावपाचो आमी प्रयत्न करतले. पुणून तुमचो सपोर्ट, तुमचो तेंको हो गांवकारा खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. आमचे चॅनल चडांत चड सबस्क्रायब करा आनी सड्ड्याची धांव कुंपणां मेरेन अशें म्हणून जे लोक आमकां टोमणे मारतात ते कुंपण पार करपाची ताकद तुमी आमकां निश्चितपणान दितले हाचो आमकां पुराय विश्वास आसा. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिजम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.